आणि एक सिनियर सिटीजन जर हांगच्यान देंवता आनी हांगच्यान चुकून जर तो ह्या खळग्यान पडलो जाल्यार तागेल्या खंय कामां वचची परस तो वयर बाबा सांगता डायरेक्ट चंद्रार. पंचायतीची तिजोरी सरकार खाली करता, पैसे ना म्हूण पंचायत काम करपाक फाटी सरता, अशीच कांय परिस्थिती सध्याक लोलये पोलये वाठारांत जाल्या. कित्येक वर्सां पोन्नो बस स्टॉप हांगासर आसा, जो रस्त्या परस मातसो उंच आसा, देखून कांय सपनां सोडून थंय वचचें पडटा. सगळे गांवचे लोक होच बस स्टॉप वापरतात, मात हालींच थंय नवो गटार बांदला, पूण हो गटार कवर केल्लो ना. एखादो मनीस जर बस स्टॉपा वयल्यान देंवतना मातसो पांय घुस्पटलो जाल्यार डायरेक्ट गटारांत. बस येता तेन्ना लोकांची गडबड जाता, आनी कोणूय चुकून जर ह्या गटारांत पडलो ताका इजा जाली जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो असो प्रश्न लोकांनी मुखार केला. पंच काम करूंक सोदता, मात पंचायतीचे पयशे सरकारा कडेन. जो मेरेन पंचायतीक फंड मेळना तो मेरेन हें काम जावचें ना, देखून सरकारान हाची दखल घेवन हें काम ताबडतोब करून घेवंक जाय. कोणाक दुखापत जाता, कितें दुर्घटना घडटा म्हणसर वाट पळोवची न्हय अशेंय लोकांनी मागलां. हे पळय हांगा बस स्टॉप पळय, हांगच्यान एक पांय घालो कोणाक, वयर येवूं जावपाना, कोण पळयतलो येतले. कितें करपा जाय म्हणटा तुमी? आमकां हें बस स्टॉप सारकें जावंक जाय. खळगी उपसयली, वयर कांय मेळना, आमकां पांटे ना कांय ना, कोण पळयतलो येतले. सोफी आतां भितर गळटा बी काय? बऱ्या भितर गळटा, पुराय गळण फातोड जावन पडटा हांगा. तुमी पंचायती कळयली बी? आयज पयली कळयली, पंचायतीन कांय एक्शन ना. कोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीच्या आयरेक वार्ड नंबर 3 हांगा कितें जालां की हांगा खूब वर्सां पयले बस स्टॉप हो, आनी हांगा आमचे गांवचे लोक खूब येवन बशीक रावताले, पूण जेन्ना हांगा गटार बांदताले तेन्ना एक केल्यार दुसरी वायट येता, दुसरी केल्यार तिसरी वायट येता, तशी परिस्थिती जाली. जेन्ना गटार बांदतालो तेन्ना हांगच्यान वयर चडपाक पांटे आशिल्ले, हे पांटे कट केले आनी हांगा गटार बांदले, गटार बांदले ते बरें केले. पूण हांगा बस स्टॉपाचेर सिनियर सिटीजन आनी बाकीचे खुबशे लोक बशीक रावतात, आनी जेन्ना बस हांगच्यान येता तेन्ना अकस्मात गडबड जाता, आरे बस आली देवया देवया, एक कडेन पावस, आनी तेन्ना देंवतलेले हांगा पांटे नात. खरें म्हणटा जाल्यार वेवस्थीत पांटे आसपाक जाय, आनी एक सिनियर सिटीजन जर हांगच्यान देंवता आनी हांगच्यान चुकून जर तो ह्या खळग्यान पडलो जाल्यार तागेल्या खंय कामां वचची परस तो वयर बाबा सांगता डायरेक्ट चंद्रार. तेन्ना आमचे लोलये पोळे पंचायतीन हातून लक्ष घालपाची खूब गरज आसा, कारण आयज हांगा कोण पण दुर्घटना घडचे पयलीं हें रिपेर जावपाक जाय. पूण त्याच बरोबर आनी एक प्रॉब्लम आसा की जेन्ना आमच्या पंचायतीचें इन्कम, आमचे कडेन 3 पेट्रोल पंप आसात आनी 3 पेट्रोल पंपाचें इन्कम आमकां मोठ्या प्रमाणान येतालें, लाखांनी रुपया वर्साक येतालें. हें इन्कम आमगेलें लोलये पंचायतीचें किंवां फूल गोवा पंचायतीचें इन्कम जें आशिल्लें तें सरकारान व्हेल्ल्या कारणान आमचे कडेन तिजोरीन पयशे नात. खंयी काम करतलो म्हणल्यार आमचे कडेन पयशे ना. ह्या पंचायतीचे सद्या ह्या वॉर्डाचे जे पंच आसात ते आमचे डिप्युटी सरपंच आसात चंद्रकांत सुधीर, ते खरे बरे ड्रेसींग पंच आसात, बरे काम करपी ते, पूण काम करतले जाल्यार मनशा कडेन पयशे जाय पडटा, आनी पयसो जो आसा तो आमगेल्या पंचायती कडेन ना, कारण आमचो पंचायतीचो पयसो ऑल गोवा पंचायतीचो पयसो सगळो सरकारान व्हेल्ल्या कारणान आमची परिस्थिती खंय तरी नाजूक जाल्या. आनी हें जर काम करतलो जाल्यार पंचायती कडेन पयशे नाशिल्ले कारणान पंचान आपल्या बसाली पयशे घालचे पडटले काय कितें, असोय बी एक आतां मोठो प्रश्न आयला. पूण एक पंच कितले कडेन पयशे घालतलो म्हूण तोय बी एक प्रश्न आसा. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी सरकार आनी पंचायतीन हातूंत लक्ष घालचें, आनी जे आमचे पंचायतीचे पयशे डायवर्ट केल्यात फूल गोंयचे पंचायतीचे ते परत रिटर्न करचे अशेंय बी लोक मागतात. इन गोवा खातीर इश्याम प्रमुख गांवकर काणकोण.